डीजीपीने एक स्टेटमेंट दिला आणि त्यांनी म्हटले की सोशल मीडिया जो क्रायम असा गोंयांत तो फक्त सोशल मीडियाचेरूच आसा खंय. हांव डीजीपीक सांगपाक सोदता आनी डीजीपी थ्रू सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता, सोशल मिडियाचो इम्पॉर्टन्स हितून खरोच खूब आसा. कित्याक आयच्या काळात सोशल मिडिया आसा आनी ही सगळी डिजिटल न्यूज मिडिया आनी प्रिंट मिडिया आसा, म्हणून प्रत्येक गोंयकाराक जे क्रायम गोंयांत घडटा तेजी इन्फॉर्मेशन पावता. आणि ह्याच इन्फॉर्मेशन पावल्या कारणान प्रत्येक गोंयकाराक एकूच प्रश्न पडला. आज म्हाका 35 वर्सां जालीं, म्हाजे पयलींचे जनरेशन सध्या कोण आसा ते, तांकां कोणाकूय जर विचारले एकूच क्वेश्चन विचारलो की आयज जे चल्ला गोंयांत ते पयलीं तुमच्या भुरगेपणांत जाताले काय ना, जाल्यार ते एकूच आन्सर करता की बाबा हे आमी केन्ना पळोवंकूच ना. हे जितले मर्डर जाता, जे रेप जाता, जे घरान वचून घुसून व्हडल्या घरांनी घुसून जे रॉबरी जाता, जे आमी फायरिंग जाल्ले पळयता, गन शॉट्स पळयता हांगा, हे आमी केन्ना आयकूंक मेळटा. तुमी सुद्दां सेम ऑलमोस्ट आमच्या एजीचेर आसा, आमी केन्ना आमच्या भुरगेपणान आयकूच नासले, तशेंच आमच्या पयलींच्याय जनरेशनान आयकूंक नासले. आयज ते आमकां दिसता. ते इन्सिडंट असो आमच्या एका खंयच्या तरी भावाक गोंयकाराक अशें रस्त्यार 4-5 जाण मेळून मारणारे हे आमी पळोवंक नासले, पण हे आमकां तुमच्या सोशल मिडिया थ्रू आनी मिडिया थ्रू आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हे म्हाका दिसता डीजीपीक कोण दाखयना. कित्याक जर हो तर स्टेटमेंट डीजीपी दिता जाल्यार म्हाका दिसता डीजीपीन खरोच विचार करपाची गरज आसा आनी लोकांनी विचार करपाची गरज आसा की आमची सेफ्टी आमी ज्या मनशांच्या हातीन दिल्या ते आमी सेफ आसा काय ना ते. कित्याक व्हडले व्हडले कितलेशेच लिस्ट वाचून हेणे दाखयले. आमी एक पोस्टर केला तो तुमकां दाखयतले लास्ट वयता त्या पोस्टरान सुद्दां आमकां आनीक घालपाचे असले पण घालपाक मेळना की पोस्टराचो जागो आनी व्हडलो पोस्टर आमकां करचो पडटा आसलो. इतले क्रायम जे इतले व्हडले व्हडले केसी गोंयांत जाल्ले आसा. आनी जशें अमितान म्हटलें व्हडल्या हांगा पणजे दोना पावला एका घरान रॉबरी जाल्ली, मागीर म्हापसा रॉबरी जाली. कितले म्हयने जाले आतां ते रॉबरीक, आणि हालींच कोणाक तरी एकट्याक धरला आनी आतां सांगता की तो कितें तरी केला आनी ताका धरून दिला. ताच्या पयलीं आमी तुमच्याच मिडिया थ्रू आयकलेले की ते खंय तरी देशांतसून भायर पावले खंय. कशें गोंयांतल्यान ते बांगलादेशान पावता म्हणसर कितल्यो स्टेट्स तेंच्यांनी क्रॉस केल्यो, कितली पुलिसांची ज्युरिडिक्शनां तेंच्यांनी चेंज केली. खंय न्हिदलेले गोंयांतल्यान भायर एक क्रायम करून जर गोंयांतल्यानूच जर भायर वयता जाल्यार आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचो फेल्युअर आसा, आमच्या इंटेलिजन्साचो फेल्युअर आसा, आमच्या होम मिनिस्टराचो फेल्युअर आसा. आणि हो होम मिनिस्टराचो फेल्युअर जे सगळे लिस्टान आमी क्रायम केले गोंयांत, जे क्रायम जाले ते लिस्टान केले, हे खंय तरी तेंच्या पोटान दुखले. हे बीजेपी गव्हर्नमेंटाचे आणि बीजेपीचे सगळे जे आता पेड व्हॉलंटियर्स दवरल्या पळय तेंच्यांनी, जे सोशल मिडिया मॅनेज करपाक दवरला, तेंच्या खंय तरी पोटान दुखले आणि तेंच्यांनी एक खंय तरी सामको सकयलेल्या दर्जा वयलो जो स्टेटमेंट केलो आणि त्या आमच्या नॅशनल कन्व्हेनरच्या ट्विटाचेर तेंच्यांनी हे इग्नोरंट म्हणून जे कितें म्हटलें पळय तेजो आमी निशेध करता. आनी ह्या लेवलाचेर निशेध करता की म्हाका लज दिसता तुमची. तुम्ही गोंयांत जे चल्ला पळय, आमच्या नॅशनल कन्व्हेनराक तुम्ही इग्नोरंट म्हणूंक ना, इग्नोरंट तुम्ही स्वताच म्हटले. कित्याक जेन्ना इग्नोरंट तुम्ही म्हणटात पळय तेन्ना प्रत्येक गोंयकार तुमचेर आसता. जशें रोड एक्सिडेंटा टायमार आसताले पळय तुमचेर की तुम्ही रस्ते सारखे करना निर्लज्ज जाले, तशें तुमचेर आसताले पळय लोक. आनी तुमचो एक स्पोक्सपर्सन येता आनी म्हणटा की ना रस्ते सगळे सारखे आसा, खंय पाड पडल्या रस्त्याक. तेन्ना जे जशे तुमचे लोक आसले पळय तशेंच तुमचेर हो ट्वीट पळोवनूय आसले. प्रत्येक पेपराचो फर्स्ट पेज पयले प्रत्येक दिसा जाल्यार एक ना एक क्रायम हांगा आसता. आनी तरी आसतना तुम्ही व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली सांगता की हे इग्नोरंट. इग्नोरंटाचो अर्थ तर तुमकां कोणी टायप केला ताका खबर जाल्यार म्हाका खबर ना. आणि ह्याच हेजेर म्हाका दिसता काल प्रेसिडेंटान आमची फुल पार्टी आमी चॅलेंज करता. काल प्रेसिडेंटान आमच्या एक स्टेटमेंट दिला की आपूण चॅलेंज करता सीएमाक, नाजाल्यार तो ऑब्वियसली त्याचे आन्सर आसतले की तो बिझी, म्हणून आमी एक ऑप्शनूय दिला. प्रेसिडेंट तुमचो चड बिझी आसचो ना, सीएमा इतलो तरी आसचो ना. आनी जर प्रेसिडेंट तुमचो सीएमा इतलो बिझी आसा जाल्यार खंय तरी प्रॉब्लम आसा गव्हर्नमेंटान, हे मातशें समजून घेवचें पडटलें. सो ऑप्शन दिला आमी, सीएम नाल्यार प्रेसिडेंट, दोगूय एका तुमच्या मिडियाच्या खंयच्या तरी एका प्लॅटफॉर्मार नाल्यार कंबायन प्लॅटफॉर्मार येवचे. आमचो प्रेसिडेंट आसतलो, करुया डिबेट, ओपन डिबेट करुया. चल कितले क्रायम गोंयांत जाल्या, खंयचे सुटावे जाल्या, कोणाक धरल्या, कोण एक्सटॉर्शन करता, कोण खंय नाका जाल्ल्यो गजाली करता, कोण खंय कसली नाका जाल्ल्यो मायनिंग करता गोंयांत, सगळें आमी तुमच्या फुड्यान दवरता. आमचे कडेन सगळें आसा, फक्त आमी उलयना. सध्या टायम न्हू तो उलोवपाचो, कित्याक सध्या आतांच उलयले जाल्यार तुमी खंय तरी आमकां इग्नोरंट म्हणटले. पण आयज तुमी इग्नोरंट म्हटलेले आसा. सो आमी एक करून सगळे तुमच्या फुड्यान दवरतले आनी तुमच्या फुड्यान हाडून ते दवरून तुमकां नाव घेवन सांगता. तशें 2 नांवां, एक नांव घेतला ते तुमच्या खातीर ओपनली, तेणें हिंटान 2 नांवां सांगल्या ती, पण ते कशें कितें आसा तुम्ही पळोवन घेया. हो मनीस खंय तरी एक्सटॉर्शनान इन्वॉल्व आसा अशें प्रेसिडेंटान म्हटलेलें आसा. तो हिंट घ्या आनी पुलीस डिपार्टमेंटाकडे हांव मागता, डीजीपी कडेन मागता आनी होम मिनिस्टराकडे मागता, मातशें लक्ष घाल आनी मिडिया टिमीकूय सांग तुमच्या की इग्नोरंट जावं नाका. मातशे दोळे ओपन करा. जी सोशल मिडिया आमी गोंयकार पळयता ती सोशल मिडिया तुमी पळया, दोळे ओपन करून पळया. नाल्यार आमच्या आय क्लिनिक्सांनी आय कॅम्पूय चलता, थंय तुमचे अपॉइंटमेंट बूक करता. पयलो तशें तुमचे जेन्ना तुमी हांवें एकदा बारीकशें एग्जांपल इलेक्शन फाटले जे इलेक्शन फॉर्म भरपाक हांव गेल्लो तेन्ना आमी टोकन घेतलेली आनी पयलो नंबराचो टोकन काडून तेंच्यांनी सायडीक दवरलो. मागीर म्हाका कळ्ळें की तो कोणा खातीर, बिचोलीम तालुक्यान फॉर्म भरपाक सीएमूय येता. सो तशें आमच्या आय क्लिनिकान पयलो नंबर काढून तुमकां दवरता आमी, टेन्शन घेवं नाका. डायरेक्ट गेले की तुमी तपासान चला, तुमकां आमी चश्मा दिता, ते चश्मा लावन तुमकां क्लियर दिसतलें. जे आमकां गोंयकारांक दिसता पळय क्रायम जाल्ला ते तुमकांय दिसतलें आनी जेन्ना दिसतलें तेन्ना तुमी तेजे सुटावे काडटले अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. एकूच मिनिट. हो पोस्टर आमी आज रिलीज केला. No.